The Congress has launched a WhatsApp helpline to assist voters affected by special intensive revision process. MLA Carlos Ferreira alleged that around 1.39 lakhs names were deleted from the electoral rolls, with several cases reported from opposition held constituencies. He said affected voters can seek assistance by messaging 7875 833 833. पहिले आमचो एक हेल्पलायन तो हेल्पलायन आमी नंबर हांव तुका सांगता 787583388833 रिपीट करता 7875833833 so a number on that so this will be the helpline or helpline only for WhatsApp message धाडपाक मागीर ते मेसेज आयले तेन्ना आमी डिस्कस करतले खंयचे रेलेवंट बूथ आपणाक लागता आनी ती टीम मागीर तांकां कनेक्ट करून तांकां आदार दितले हांव तें दाखयतलो आनी आमचे लोकांचें नांव डिलीट जालें आसा तिसरे की आमचे लोकांचे नांव काडले ते थोड्या लोकांनी अपील घायल्लो तो कलेक्टरान अपील अलाव केलो तो ते अपीलाची ऑर्डर आयली तेगे नांव रिस्टोर करूं जाय म्हणून इलेक्टरल रूल आनी हांवें आयकलां की ERO आसात ते त्रास करतात लोकांक आनी हांव तेजेर पासून उपाय वयता पयले आमचो एक हेल्पलायन तो हेल्पलायन आमी नंबर हांव तुका सांगता 787583388833 रिपीट करता 7875833833 so a number on that so this will be the helpline or helpline only for WhatsApp message धाडपाक मागीर ते मेसेज आयले तेन्ना आमी डिस्कस करतले खंयचे रेलेवंट बूथ आपणाक लागता आनी ती टीम मागीर तांकां कनेक्ट करून तांकां आदार दितले सो दिस इज द फर्स्ट पार्ट आतां तुमी जाणात SIR जाता तेन्ना पयले ADDR म्हणून कितें अशी लिस्ट आशिल्ली एबसंट डेड शिफ्टेड ते कोण कितें आशिल्ले ते लोकांचें नांव आयकनासतना नोटीस दिनासतना सोमतो उडयलो भायर लिस्टाचो म्हणलो ड्राफ्ट SIR रोल येयलो तेन्ना तेंगे नांव नाशिल्लें त्या लोकांक खबर नाशिल्लें नांव आसा काडलें म्हूण बी नासलें सो ते खबर नाशिल्लें तेंका दिसलें आमी आसा आमी आतां ZDP इलेक्शनाक मत मारलें आनी आमचें नांव कितको वयतलें तें खबर नाशिल्लें फाटल्यान गेम चलता मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी कितले आशिल्ले डेड आनी सगळे आशिल्ले आनी मागीर नॉट फाउंड म्हणून आहले आय थिंक अबाउट 365 आशिल्ले एक बुथान सगळे बूथ न्ही एक बुथान 365 नासले आनी मागीर नॉट मॅच म्हणून आशिल्ले नॉट मॅप्ड मिन्स 2002 कडेन मॅपींग केलें ना ते लिस्टार ड्राफ्ट रोलाचेर नांव चडयल्लें पूण हे सायडीन तांकां एक नॉट मॅप म्हणून एक लिस्ट काडलेलें तांकां नोटीस दिताले यो म्हूण मॅपींग करपाक विथ 2002 रोल आतां थोडे जे मॅपींग जावं ना ते आयले ना कित्याक नाशिल्ले ते दिसा पावना जाल्यार ते आतां फायनल रोलाचेर येयले विथ नेम डिलीटेड तिसरे आमकां सांगनासतना आनीक एक लिस्ट केला एक डिस्क्रेपन्सी म्हणून लॉजिकल डिस्क्रेपन्सी म्हळ्यार कितें स्पेलिंग डिसोजा D' सोजा ते कंप्युटराचेर बसना त्या कंप्युटराचेर ते सोजमना आमी जाणात की आंतोनियो ANTONIO आनी थोडे आंतोन ANTON तोच तो पूण तेका कंप्युटरार समजना कारापुरकार थोड्याचे CAR पुर्तुगेज स्टायलीन आहा CARA आनी थोडे आतां मॉडर्न घायले KAR आतां तो नांव 2002 रोल पुर्तुगेज स्टायलान आशिल्लो आतां न्यू अपडेट केलो आतां लॉजिकल डिस्क्रेपन्सी म्हणपाक लागले मनीस एक एज एक फोटो एक पूण तो लॉजिकल डिस्क्रेपन्सी म्हणून ताका उलोवपाक तारीख सो देखो हांव कितें म्हणटा हे सगळे गोश्टी जोडून कितले नांव आमचे डिलीट जाले लोकांचे आनी ते अन्याय तांकां कित्याक तांकां रायट आशिल्लो तो सडनली उडयलो आतां इलेक्शन लागीं पावता तेन्ना आमी जागे जावपाक जाय आमगे लोकांक काडले ते
कोणाक काडले जाल्यार पॉलिटिक्स सोडून कोणाक काडले जाल्यार ताका तो रायट परत दिवपाक जाय देखून आमी हो हेल्पलायन काडला हो पोस्टर हो नंबर 7875 833 833 हो तो आमचो